subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Let us Goans have positive thinking. Let us analyze what is good for us, what is not good for us. I will talk about West Bengal. If you really go to West Bengal, the condition of the poor people there is miserable. Serving the people through education, dance, music, copperware, sports and song. Like our great freedom fighters, Mapsa has a rich diaspora of great personalities who have worked hard for the betterment of society. तानी माइनिंग सुरू करपाची सांगी गरज आता ऑनरेबल आज प्राइम मिनिस्टर आयलो आता हांव मुद्दाम ताचे कडेन सुद्दां अपील करता की आज ही एक व्हडली गोश्ट ही व्हडली डिसिजन आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर ताणी घेवंक जाय कारण आमी अशे लायब्रिटी अशे परत परत लोन घेवन ही स्टेट करूंक शकना. देशाचो देश स्वतंत्र जालो आनी तेजे भितर आमचे डिफरंट म्हणजे कमीच कमी खूब वर्सांनी आमकां गोंय मुक्तीजी मेळ्ळो स्वतंत्र मेळ्ळो पण विकासा खातीर आम्ही खंयच फाटी उरूंक ना. देशा भितर टक्कर घेवपाक आनी आमचे गोंय फुडें व्हरपाक आमी खुबशे मुखार पावले. जेन्ना आमी सगळे एकठांय येतले आमचो एकवट दाखयतले जेन्ना लोकशाहीचो आधार हो आसा लोकशाही बळकट जातली तेन्नाच खंयचोय जो देश जो आसा किंवा खंयचोय जे अविचारी जे लोक आसात आमचे विरुद्ध उलोवपाक शकपा ना किंवा आमचेर एक आई जे शेती व्यवसायाकडे लोक पाड फिरयल्ली त्या सुद्धा लोक शेतीकडे येयले असतात नवी पिढी येयली असतात शिकलेले भुरगीं फुडें सरले असतात जी जी पडंग एरिया आसलेली कोस्टल बेल्टाक सुद्धा ते वेळ्ळे जाऊन कालांगूट ह्या भागात सुद्धा लोक परत शेतात शेतीकडे वळले असतात. अशा पद्धतीन जे हांवें 2 वर्सां पयली ह्या खातीर हाती घेतले उपरांत जी घोषणा केली ती आज केल्ली आसा. एज वी आर हियरिंग ऑफ दीस करंट असेंब्ली and shortly going for polls. Let's enjoy this 60th year of our liberation by being at the altar of services for others' needs. आमचे वेलसंपाली विलेज पंचायतान एक स्वेक घेतलो 60 वर्स सेलिब्रेट करपाक आनी तेणी आज बरो दवाजो केलो. पयले पार्टी गोंयांत म्हाका दिश्टी पडलें पंचायतान तो पुस्तक केलो आनी आयज आमी पयलेच फावट चिंतलें की हो पयलो कार्यक्रम करपाक ब्लड डोनेट करून GMCच्या आदारान आमी हो ब्लड ग्रुप डोनेट कॅम्प केला. विशेष कार्ड विटेज गाड्यो ज्यो आसा ह्यो पयलींच्यान प्री लिबरेशनाच्या पयलींच्यान ह्यो गाड्यो आसा आनी ह्या एरियेन ह्यो गाड्यो कोणें पळोवंक नाशिल्ल्यो. सो बेसिकली वी वॉन्टेड टू शो द एंटायर पीपल ऑफ वास्को एन्ड मुरमुगांव एन्ड ऑल दोज तालुकास ऑल अराउंड दॅट असल्यो आमच्यो गाड्यो अवेलेबल आसा. टीएमसीनो एक गोंय मुक्ती दिसाचो सुवाळो केलो. कांय लोक जे हुतात्मे झाले तांकां आमच्या जिवितांत आमच्यांनी केन्नाच विसरूंक जावचें ना. मजगतीं चिंचणी पंचायतीच्या मुक्ती दिसाच्या सुवाळ्याक तिरंगाचो अपमान केलो म्हूण पुलिसांनी एकल्याक उखल्लो. मालकम पेरेरान खंय सुवाळो सुरू जावच्या पयलींच तिरंगो हुबयलो आनी मागीर तो सकयल काडपाचो यत्न केलो.